नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि महत्वाची न्यूज म्हळ्यार इनाफ इज इनाफ जस्टिस फेर्दीन रिबेलो हांच्या फुडारपणाखाला जी चळवळ गोंयांत सुरू जाल्ली, ही चळवळ आता खंय तरी अंतिम टप्प्यार पावपाक येयला काय कितें अशा पद्धतीचो प्रस्न आता उपरासता. हाचें कारण म्हळ्यार खंय तरी जर पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयभर TCPचे सेक्शन 39A रद्द जावचे म्हूण वेगवेगळी आंदोलनां जाली. पूण आता इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीन खंय तरी सरकाराक आणि TCP खात्याक हे सेक्शन 39A आणि 17B दोनूय सेक्शनां फाटीं घेवपाक खंय तरी 15 दिसाची डेडलायन पयलेच खेप कोणे तरी सरकाराक आणि TCPक डेडलायन दिला की 15 दिसां भितर खंय ही दोनूय सेक्शनां जी आसात ती फाटीं घेवची. जर फाटीं घेतली ना 15 दिसां भितर जाल्यार गोंयभर आंदोलन करून TCP मंत्री विश्वजीत राणेचो राजीनामो मागतलोय अशा पद्धतीची शिटकावणी तांच्यांनी सरकाराक आणि TCP मंत्री विश्वजीत राणेक दिल्या. This is a slave land, slave owned by him. No, everywhere else, Bhardes go to the dogs, Salsak go to the dogs, Petne go to the dogs, give it to Reddys from Hyderabad, we have no problem. But Sattari Ami, we will not touch. This is the man who is your town planning minister. And this chief town planner is only signing under his instructions. And that is why you are here. Now in the past, please note, you won on the regional plan, you won again by getting 16B cancelled. 16B is a classic copy of 39A. It was cancelled by the government in desperation because the High Court said we are not allowing you to issue final notification. There is always draft notification and final notification. The High Court said we are not going to give permission till we hear this case. We are not going to give you permission to give any final notification. So at the end of 4 years, the government said we are withdrawing section 39A. We are withdrawing section 16B from the law book, and they cancelled it. Today we are asking them to do the same thing for 39A. आता एव्हरी टाइम आम्ही प्रोटेस्ट करतात जो आक्रोश जो आसा तो वाढत चललो आसा. आम्ही पहिला की ग्रामसभेक रेझोल्यूशन घेतलेली आसा आणि ग्रामसभेक रेझोल्यूशन घेऊन लोकांनी ओपोज केल्ले आसा की 39A हो जो हाडलेले आसा ते स्क्रॅप करचे म्हणून. जेन्ना विधानसभेत हो विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा, ज्या TCP मिनिस्टरान हो जो 39A आणि अलॉंग विथ त्यांचे कॅबिनेट, अलॉंग विथ त्यांचे आमदार, या बीजेपी आणि बीजेपी सपोर्टेड आमदार ज्यांच्यानी फुल फ्लॅज 39A सपोर्ट करून अमेंडमेंट पास केले, सेक्शन पास केले, त्याच टायमार आम्ही विरोध केलो आणि सांगलेले की हे जे 39A आसा हे गोंयचो सर्वनाश करतले. तो म्हाका म्हणपाक लागलो ते एकट्याकूच कित्याक पडला, तुका एकट्याकूच हे कित्याक पडला, बाकीच्या सगळ्यांक जाय म्हणून लागलो. तयार करतले आणि जमीन कितली यूज करपाची आणि जमीन कितली फ्रीज करपाची जाल्यार 10 वर्सां हे लेट डाउन प्रॅक्टीस बाकीच्या राज्यांबरोबर गोंयांकूय चलतालो आणि तेचेर कंट्रोवर्सी जाताली. तेचेर कंट्रोवर्सी जावन अशें डिसायड केले की गोंयच्या पंचायतीक कन्सल्ट करून, गोंयच्या एन्व्हायरमेंटलिस्टांक कन्सल्ट करून एक रिजनल प्लॅन तयार करपाचो. धारबांदोडा रगडा न्हंयवेलो पूल खंय तरी मोठ्यान पडपी पावस, आता गोंयांत जो पावस सुरू जाला तो घोग्यांनी पावस जाला आणि हो पूल पयल्याच पावसाक जर पळोवपाक गेले जाल्यार उदकापोना गेला. त्या दुसऱ्या वाटेन आसपी एका गांवाचो संपर्क तुटला आणि हो पुलाची उंची वाडोवची अशी मागणी थळावे खूब फावटी करतात. पूण ताची काय उंची वाडयल्ली आजून वचोंक ना आणि ताच्या खातीर खंय तरी जे दूधसागराची न्हंय आसा त्या न्हंयक कर्नाटकातूय व्हडा प्रमाणात पावस पडल्या उपरांत उदकाचो जो प्रवाह आसा तो वाडलो आणि हो पूल खंय तरी उदकापोना गेल्लो दिश्टी पडटा. आता प्रशासनान सतर्क जावन थंयच्यान कोणाच्या जिवाचे बरे वायट जावचे न्ही ताच्या खातीर ट्राफिकूय सद्याक तरी त्या पुला वयल्यान बंद केला. हांगा जो हो पूल आसा म्हणटा ताका देवूळमाळ पूल म्हणटात आनी हो दर वर्सा पावसाच्या दिसांनी सादारणपणे 2-4 फावटी असो बुडटा. जशें चड उदक आयलें किंवा बुडटा आनी हांगासर एक 5 घरां लागीं आसा तांकां चड तेजी झळ बसता किंवा तांकां मागीर दुसऱ्या वाटेंतल्यान बरें पसून लांबसून येवचें पडटा आनी त्रास जाता.
आनी हेका पुराय काय कोण कंट्रोल करपाक शकना. पूण पुलां बिलां बांदपाक जाय आनी गव्हर्मेंट दर वर्सा ते गव्हर्मेंटाक खबर आसा हे सादारणशें 1970 सुमार पूल जावपा जाय अंदाज तेच्या पयलीं जावपा जाय. पयलीं हांगा साळुगराची मायन चलताली आनी ताका तो त्रास जातालो. त्या वेळार साळुगरान बांदलां अशें म्हणणें लोकांचें आसा. आनी फाटल्या एक 5-6 म्हयन्या फाटीं आमचो स्थानीक आमदार बाब गणेश गांवकार ताणें हेजी पाहणी केल्ली आनी रेजोल्युशन घेवन हे वेगळे पूल शॉर्टकट लावन बांदया अशें ठरलेलें. पूण नंतर ताचें कितें खंय पत्तन पावलें हें काय कळोंक शकलें ना अशी गजाल आसा. अशें केन्ना पयलीं जातालें? जाता म्हटल्यार जाली न्ही 2-3 वर्सां. हांव उदीक पावता. वयर पावता. आतां मातशें दिल्लो. नांव कितें आई तुजें? म्हाजें नांव दुर्पती खेडकर. आं. आनी हांगा कितें म्हणटा एरियेक? हांगा एका शिवडे म्हणटा. शिवडे. हय. आं हरशी ताका तुपा म्हणटा हेका. हां. म्हटल्यार शिवड्याक आमी शिवड्याक म्हणून सांगता. आं. हय. आनीकूय उदक भरता. सद्या उदकाचो जोर इल्लो वाडत आहा. वाडत आहा. हय. आनी वाडटलें उदक. वाडटलें. तुमचें कुळागर हें म्हाजें न्ही आतां वान बोयरा तें बुडलां आतां. तें बुडलां. वयलें बुडलां सगळें. वयर सगळें बुडलें. तें आमचेंच तें. आं बरें. पूण आमकां लुकसाणी खूब जाली. आनी हे एरियेंतले लोकांक खूब फेस जाता. आनी हेज्या मुखार दुसरो आनी एक ब्रीज आसा ते हेज्या पयलींच बुडटा. आनी लोक कितें आसा हांगाच रावता. म्हाजें घर हांगासर. पूण येवपा वचपाक कशें कितें जाता तुमकां? दुसरो रोड आसा. पूण लॉंग कट आसा. लॉंग कट दुसरो रोड आसा त्या ब्रिजान आमी पावता. पूण हांगा साकून बळकण्याचे विलेज किंवा वाळपय बी खूब लोक अशे वयता तांकां हो हें जाता. लास्ट टायमाक तो आमचो ब्रीज फूल 1 year हें केलो अंडर रिपेर आसा. तेन्ना तर लोक कंप्लिटली हांगा साकून वयताले. आनी ही एरिया ह्या अर्दान हो रोड वचपाक शॉर्टकट पडटा? हय वर रोड बळकणे वचपाक शॉर्टकट पडटा. ह्या रोडान लोक देवमळ म्हणून वाडो आसा आनी तेज्या मुखार बळकणे म्हणटा तो गांव आसा. लोक गवणेचे लोक सुद्दां ते हेवटेन धारबांद फोंडा वयता ते ह्या वाटेन प्रिफर करता शॉर्ट म्हणून. जवळ 2-2.5 किलोमिटर शॉर्ट आसता बळकणे. कुडचड्या नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्साच्या बेसमेंटात पहिल्याच पावसान उदक साठला. जर पळोवपाक गेले जाल्यार धोपारभर उदक सद्याक पहिल्याच पावसान ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्सा भितर साठला. आता हे मार्केट कॉम्प्लेक्साचो जेन्ना प्लॅनिंग जाल्लो तेन्ना कोणे प्लॅनिंग केल्लो आनी कशा पद्दतीन प्लॅनिंग जाल्लो ताचेर आता गंभीर प्रस्नचिन्ह उप्रासतात. गोवा फॉरवर्डाच्या फुडाऱ्यांनी खंय तरी सरकाराचेर तिडक उक्तायला. उत्तर दिवचें काबरालाक दिवचें आनी कॉन्ट्रॅक्टर कोण काम केलें तें दिवचें आमकां. हें फाल्यां म्हणलें हें म्हणलें आनी भितर फाल्यां मार्केटार लोक कोणी आसा जाल्यार हें म्हणलें जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कोण? हें उदक पळयल्यार हें न्यू बिल्डींग अजून स्टार्ट पसून जाल्ना ही परिस्थिती आसा कुडचड्यार. आनी हो आमदार आतां डेव्हलपमेंट कुर्चिरी म्हणटा यो हांगा आतां पळय जागे दर एका टायमार पावस सुरू जावच्या पयलींच हांव सदांच म्हणटालो कुडचड्यार आख्या बुडटल्यार लोकांक पळोवपाक पडटले. आनी हो स्विमींग पूल दर एका टायमार म्हणना स्विमींग पूल म्हूण ह्या निलेश काब्रालाक ह्या कुडचड्याच्या आमदाराक सांगचें हे स्विमींग पूलाक कुडचडकाराक तो डेव्हलपमेंट म्हणटा. लाखांनी कोट्यांनी आमचे टॅक्स वता आनी हे स्विमींग पूला लागून आमी पयशे पडला. पयशे कोणाचे तुज्या बापायचे कोणाचे पयशे दोन एकर गोंयकारांचे पयशे ह्या मातशे ही म्युन्सिपालिटी कशें जाता मारून हे उदक कितें आनी हो काब्राल म्हणटा तो आमगे कुडचडकारा एक शराप. आनी जन्म म्हणल्यार हो काब्राल कुडचड्या वयल्यान वचना. हे कुडचडे आमगे मुखार केन्ना वचपाक शकना. हे कुडचडकारांनी तकल्यान दवरपा जाय. तुमी मूर्ख जावन ताका मत मारनाका ताका परत निवडून हाडनाका. हो काब्राल म्हणटा तो आमचे तकलेर एक शराप महाश्राप. कळ्ळें न्ही. आमगे हिंदू धर्मा म्हणटा ब्राह्मण हत्या म्हणटा ती व्हडली हत्या. हो तेज्याकूय व्हडली श्राप काब्राल. हे आज काब्रालाचें एलिगेशन आसा. तुका लागून हो कोट्यांनी पयसो आमगे उदकाक घातला. आमगे पयसो हो काब्रालान उदकाक घातला.
कायद्यान बंदी आशिल्ल्यो धिरयो तळावले वाठारात अजूनय सुरूच आसात. पुलिसांक सांगून सुद्धा पुलीस खंय वेळार पावनात. हे धिरयो ज्यो बेकायदेशीर धिरयो जातात तांचेर बंदी येवची म्हूण सरकारान खंय तरी आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान स्पेशल एक समितीची नेमणूक केल्ली. पूण समिती नेमली, पुलिसांचेर तांकांय खुबशे आदेश दिले, पूण खंय तरी ह्या सरकारी आदेशांक कोणूच मानिना आनी रस्त्या कुशीक भर दिसाच्यो लोक थंय रावन पळयता आनी अशा पद्दतीच्यो धिरयो सर्रासपणान जर पळोवपाक गेले जाल्यार सुरू आसा. खंय एक्टिविस्टांक खंय पुलिसांक फोन केलो जाल्यार पुलीस तिकाच सांगता की खंय जाल्ले, ती खंय धिरयो सुरू आसात ते आमकां सांग, लोकेशन सांग, आमकां हेल्प करपाक शकता खंय. इतल्या म्हणसर पुलीस सांगता म्हणसर धिरयो जावनूय वतात आनी मागीर थंय पुलीस पावता असो खंय तरी समाज वावुरपी एक्टिविस्टांचो दावो आसा. Yesterday, while I was traveling by the Varka route, so I had to connect to go through Varka through the Telauli, bridge. So while I was going, I observed at least a crowd of say 600 to 700 people, and there were bikes parked around on the road. There were many cars parked around, and lot of boys around, lot of boys, and a lot of tempos, like around 6 to 7 tempos. So I wondered what was going around that area, and then I just observed around, and then I saw there was a regime that was on the floor, and there was bundles of money kept on the floor, and people bidding there. So it was a kind of gambling. So I wondered, what is this? I just recorded that event from my car, whatever I could. And soon I called the police station, Margao police station. So I spoke to this PI called Dilkush Velip. As I called him, he asked me, what's my name? So I told him my name. Then he asked me, what is your number? So I gave him even my number. Then he started telling me, ma'am, can you show us the location? Can you send us the location? And I told him, why do you need all this? So he said, no, you could help us out with this. When I called him to actually come and see what's happening. So there were a lot of questions that, he went on asking me, but they didn't reach on time to actually stop the bullfight that was going out there. And is this right for authorities like the police to ask us, come show the location, ask a person for their number? Is this right? Is it like y'all want to give the organizers the name? Or is this all a setting? I'm wondering whether this is a setting, because I don't think when a citizen needs to file a complaint, they need to give in all these details. They need to give in their name, the number, and all these details required. This is one reason people move back from even complaining. They are afraid that their names would be taken. They are afraid that, tomorrow somebody may attack them. And right now, to be very honest, there are people openly, passing out comments. Since I have reported this, openly catching me at public places while I'm doing my daily routine. So this is the picture to all of this. When you report something for the society, this is what is happening. So now there are so many matters going on wherein people are targeting me. So I even go to the police station very often to report these grievances, and I really have to say this: Margao police doesn't address the grievances. They are unable even to file NCs. You go to them, it's like you're begging to file NCs. What should a citizen do in such a case? 21 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक कसिनोत गॅम्बलिंग झोना भितर खंय तरी एंट्री आसची ना अशा पद्दतीची मागणी पणजेकार अगेन्स्ट कसिनो हांच्यांनी खंय आदींय केल्ली. आतां तांच्यांनी ही मागणी केल्या उपरांत खंय तरी भुरगीं हक्क आयोगान गेमिंग कमिशनाक नोटीस काडल्या आनी अशा पद्दतीच्यो जर घडणुको जर खंय तरी जाला आसत जाल्यार ताचेर एक्शन घेवची अशी तांच्यांनी मागणी केला. Panjekars against Casino आज आयिल्ले गोवा स्टेट कमिशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन्स रायट्स. आमचे बरोबर आसा मॅडम क्रिसेल डायस, बाय अमिता काणेकर, श्री बाब लुकस प्रकांजा. तुम्ही जाणा की आमी जे अंडर 21s हू आर नॉट अलाउड ऑन कॅसिनो वेसल्स हो इशू खूब दीस जाले तांकां लांबून धरिल्लो आसा. आमी पयलीं पणजे पुलीस स्टेशनान कंप्लेंट केल्ली, वेर वी हॅड नेम्ड ऑल द कॅसिनो कंपनीज आनी तांच्या डायरेक्टरांचेर FIR घाल म्हणून अशी एक कंप्लेंट केल्ली. ही म्हाका दिसता एप्रिलान जाल्लें कंप्लेंट.
ताजेर पुलिसान कांयच एक्शन घेवंक ना. आमी कितलेशेच तांचे कडेन फॉलोअप केले. दे बेसिकली रिफ्यूज टू टेक एनी एक्शन. ताच्या मागीर आमी गेमीन कमिशनराक मेळपाक गेल्ले. तो म्हणूंक लागलो आपले रुल्स नोटिफाय जावना, आपले कडेन कांयच पावर्स ना म्हणूंक लागलो. मागीर आमी गोवा स्टेट कमिशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चायल्ड रायट्स हांगा आयिल्ले. तांकां एक निवेदन दिलें. तांणी दे वर द मोस्ट म्हळ्यार दे एटलीस्ट लिसन टू अस एंड दे वर कन्सर्न. आनी तांणी सांगलें आमकां एक 30 days दियात. वी वील फायंड आउट मोर अबाउट द इशू एंड ट्राय टू टेक सम एक्शन. सो 30 days जाले म्हणून आज आमी जस्ट फॉलोअप करपाक आयिल्ले. तें एक कारण आशिल्लें. ताच्या मागीर आमी ऑल्सो चीफ सेक्रेटरीक मेळ्ळे. तुमकां याद आसतलें. चीफ सेक्रेटरी वॉज जस्ट रिफ्युजींग टू गिव एनी सॉर्ट ऑफ कमिटमेंट ऑर एश्युरन्स. आनी इनफॅक्ट आयज GSC PCRान येवपाचें मेन कारण म्हटल्यार आमची जी मिटींग जाली चीफ सेक्रेटरी बरोबर, ताजे नंतर तांणी काल गॅझेटान एक नोटिफिकेशन आयिल्लें आसा which basically allows children under 21 to board casino vessels. वायट दिसता हें सांगपाक गोंयकारांक. हो सरकार कसो काम करता आनी तांचे आमच्या भुरग्यांक कितें विजन आसा तें आमकां कळना. हांच्यांनी आमकां 8 जुनाक एक कंप्लेंट दिल्ली, रिक्वेस्ट टू एक्शन अगेन्स्ट ऑफशोर कॅसिनोज फॉर इन्क्लुडिंग चिल्ड्रन इनटू गॅमलिंग इन वायलेशन ऑफ गोवा पब्लीक गॅमलिंग एक्ट अँड गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट. ह्या कंप्लेनीचेर आमी एक्शन घेवन आमी जे कमिशनर आसा गॅमींग कमिशनर तांकां सांगिल्लें ऑन 19 June वी हॅव आस्क्ड फॉर द एक्शन टेकन. वॉट एक्शन यू हॅव टेकन अगेन्स्ट द कंप्लेंट फायल्ड बाय द आमी पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनो. तांच्यांनी आनी तांकां सांगिल्लें इन्क्वायरी रिपोर्ट जो आसा तो 8 दिसां भितर आमकां सबमीट कर. They are not yet submitted. So again, we have returned to the gaming commissioner to submit the report. Secondly, also we have sent a letter to the Department of Police where they have filed the complaint. So also to submit the action report, what you have taken the action, but they have not done any, submitted any report to commission. So we have again today we have sent a reminder to the Gaming Commission to kindly furnish the action report what you have taken. ट्राफिक फायनी सुरू जाल्या सावन AI कॅमेरा वरवीं आतां जर कोणूय ट्राफिक वॉयलेशन करता आसत जाल्यार तांकां डायरेक्ट ऑनलायनूच चलनां दिवपाची पद्दत येरादारी खात्यान सुरू केला. ताच्या उपरांत आतां खंय हे AI ट्राफिक कॅमेरा सुरू जाल्या उपरांत जर पळोवपाक गेलो जाल्यार इन्शुरन्स ना अशा लोकांच्यो खंय चड केसी त्या कॅमेरा भितर नोटीस जातात. आतां येरादारी मंत्री माविन म्हणटा की जाणें कोणें इन्शुरन्स भरूंक ना तांकां 1 म्हयन्याची खंय मुजत दिता. त्या 1 म्हयन्या भितर तांच्यांनी इन्शुरन्स भरचो नाजाल्यार 1 म्हयन्या उपरांत सगळ्यांक जांचो इन्शुरन्स ना तांकांय खंय फायनी येवपाक सुरू जातले. पूण 1 म्हयनो मेरेन इन्शुरन्स ना तांकां फायनी येवचे ना. बाकी जे कितें वॉयलेशन जाता आसत तांकां खंय फायनी वतल्यो. हांव एकूच सांगपाक सोदतां, आमी कॅमेरा घायला लोकांक फायन दिवपाक जाय म्हणून. एक शिस्तान गाडी चलया, कायदे पालन करा आनी एक्सिडेंट रस्त्यार जावपाक जायना. तुमचो जीव सांबाळा, दुसऱ्यांचोय जीव सांबाळा, हो हेतू जावन आसा पयलो आमचे प्रायोरिटी. तेच बरोबर हांव सरप्रायज लोक इन्शुरन्स नासतना गाडयो चलयता. ते हेजे म्हणजे मिनींग जाणा, इन्शुरन्स नासतना गाडी चलोवप म्हणल्यार सपोज तेंचे कडेन एक मिस्टेक जाली, कोण मेलो गाडये पोंदा, ते पर्सनली लायबल, इन्शुरन्स कंपनी लायबल ना. तांकां बोर्सांतले पयशे दिवपा पडटले जे कोर्ट सेंटन्स दिता आनी तेंचे लायफ अर्निंग म्हण नाका, फ्युचर अर्निंग म्हण नाका, ती दुसरे फॅमिली दिवचे पडटले पयशे. हे लोकांनी चिंतला. इन्शुरन्स नासतना म्हाजी विनंती लोकां कडेन, प्लीज इन्शुरन्स नासतना गाडी चलयनाका. हें तुमचे खातीर हांव सांगता. आमी सद्या इन्शुरन्स नासतना चलयता ते तुमकां आनी 1 म्हयनोभर टायम दितले आतां. तुमी 1 म्हयन्या भितर तरी इन्शुरन्स करून घेया म्हूण, आनी तेन्ना आमी तुमकां फायन दिवपा ना ते हेजेर. पूण बाकीचे ऑफेन्स आहा तेजेर फायन दितले. हांव तुमकां आनी 1 म्हयनो दिता. कित्याक इन्शुरन्स तुमी करपाकूच जाय, तो कायदो जावन आसा. आनी तुमी करना जाल्यार तुमीच त्रासान पडटले. म्हाका तुमी त्रासान पडलेले नाका. प्लीज हेजी काळजी घेया. आनी दुसरे, हांवें सुरवातेर सांगलां तशें, तुमी ट्रॅफिक रुल्स तरी फॉलो केले आनी चड करून ओवर स्पिडींग जे करता, चड एक्सिडेंट जाता ओवर स्पिडा लागून, ताका लागून ते कॅमेरा घातला आनी दुसरो कांय हेतू ना.
हांव समजता तुमी ऑफेन्स कमीट करना जाल्यार फायन्सूय तुमकां पडपाना, आमकांय फायन्स करपाची म्हणजे इच्छा ना. आनी तेन्ना हे तुमी शिस्तान गाडी चलयतात म्हूण अपेक्षा धरून तुमकां देव बरें करूं दिता. कला अकादमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम तो कोसळ्यार 3 वर्सां जाली. कला राखण मांडान त्यांचे 3रे वर्ष श्रद्ध म्हूण थंय ताका फुलां घाली. आनी कला राखण मांडाचो आरोप आसा की तांच्यांनी खंय सरकाराक वेळच्या वेळार सांगलां की हे जे ओपन एअर ऑडिटोरियम आसा ताची दुरुस्ती जावची आनी ते खंय तरी कलाकारांक थंय परफॉर्म करपाक उक्ते जावचे. पूण सरकार काना मनार घेना आनी आजून मेरेन ताची कांयच दुरुस्ती जाल्ली ना. आतां सरकार जो परतून खर्च करपाचो आसा, कला अकादमीचे रिनोवेशनाचें काम परतून करपाचो आसा, ताच्या भितर तरी हें काम जावचें अशी तांच्यांनी मागणी केला. जर 4थ्या वर्साकूय जर अशाच पद्दतीन आनी हो जागो जर तसोच उरलो जाल्यार फुडल्या वर्सा व्हडलें आंदोलन करतले अशी शिटकावणी कला राखण मांडान दिल्या. खरंच दुःखाची गजाल आसा की गेली 3 वर्सां आमी हांगा वर्ष श्राद्ध मनयतात. ही जी एनिवर्सरी आसा ही एक कलाकार म्हणून आमच्या काळजाक खंय तरी खूब चिरो पडटा अशा प्रकारचो हो प्रसंग. आनी टास्क फोर्साची जेन्ना मिटींग आमची बसताली तेन्ना जे टास्क फोर्साचे मेंबर सेक्रेटरी आसा चोडणकर हांकां एक विनंती केल्ली हांवें की बाबा तुमी ह्या गोश्टी कडेन आतां मातशें सिरियसली पळया. आमी गेले 1.5 वर्स जाले टास्क फोर्स म्हणून बसता आनी कांयच घडना. एक बरी गजाल इतलीच घडल्या की IIT चेन्नई सारकी संस्था आज इन्स्पेक्शन करता आनी तेज्या देखरेखी सकयल आमची कला अकादमीचें परत ऑपरेशन जातलें आनी ती बरे स्थितीन मेळटली ही एक अपेक्षा. पण त्या क्षणाक म्हाका मेंबर सेक्रेटरीन सांगलेलें की ह्या वर्सा आपूण तुमकां ती एनिवर्सरी मनोवपाची संदी दिवचो ना. शक्य जाल्यार आपूण त्या दिसा हांगासर फावंडेशन घालुया आमी. पण आयज दुर्दैवाची गजाल आसा गव्हर्मेंट न्हिदला. मेंबर सेक्रेटरी फेल गेला आपल्या उतराक. तेणें आमकां जें उतर दिल्लें तें तो पाळिना. एकूच गजाल सांगूशी दिसता एक कलाकार कलेच्या नदरेंतल्यान हो हांगा आमच्या फाटल्यान आसा तो पिपळ हो तुगेलो असो रोयतात आनी तो हजारांनी वर्सां उरता. एक दायज म्हणून उरता. हे हांगा एक पिपळाचें झाड, थंय ते पळय एक पिपळाचें रोप आसा. हे सरकार हांगा हे पिपळाचे मुखार वयर काडून हो पिपळ म्हणून दायज दवरपाक सोदता काय आमचे कलेचें जें दायज आसा पयलींच्यान हांगा जो ओपन एअर थिएटर आसा ते ओपन एअर थिएटराचें हे कलेचें दायज उबी करतलो काय हो पिपळ उबो करतलो आनी ह्या पिपळापणा येवन आमी हांगा रडत रावपाचें कलेच्या नांवान काय कितें ते सरकारान थारावचें आनी ताजे प्रमाणे कितें तो निर्णय घेवचो. आरपोरा वाठारांत एका रिसॉर्ट आनी रेंटाच्या रुमाचे सिवेजीचे उदक गटारांनी व्हांवता अश्यो लोकांच्यो कागाळी आशिल्ल्यो. त्या कागाळी उपरांत आमदार मायकल लोबोन खंय तरी त्या सुवातेर येवन पळोवणी केला. जे रूम कोण भाड्यान दिता तांच्यांनी सिवेजीचे स्वता ट्रिटमेंट करचे आनी ते अशे गटारांनी सोडचे न्ही अशा पद्दतीचो सल्लो आमदार मायकल लोबोन दिला. आनी जर हे जालें ना जाल्यार लायट कट करपाची शिटकावणी मायकलान दिल्या. गोंयान चडशे भायले लोक येवन हिंगासर कामाक म्हणून येतात ते म्हणजे दे वॉन्ट टू कम एंड वर्क. सम पीपल वॉन्ट टू डू सम बिजनस बारीक बारीक धंदो घालपाक आनी आमचे गोंयकार तांकां बारीक बारीक रूम काडटा आनी भाड्याक दिता. अशे हिंगा 15-20 रूम ह्या जाग्याचेर बांदलेले आहा आनी ही आमची विदीन 200 मिटर्स फ्रॉम हियर इज पार्रा विलेज 200 मिटरांनी. सो हो गटर जो हिंगा आहा तेंच्यांनी सगळो ओवरफ्लो ऑफ द सेप्टीक टँक्स 10 सेप्टीक टँकी आहा. ओवरफ्लो ऑफ द सेप्टीक टँक दे हॅव लेफ्ट इन द गटर आनी गटरांसून हो डायरेक्ट आमच्या नल्लाक येता पार्राचो नल्ला जे आमचे भुरगे सगळे फिशिंगाक बसतात आनी आख्खें उदक कांय जालें. रॉ सेवरेज वॉटर
रॉ सारकें नॉट ट्रिटेड अनट्रिटेड सेवेज वॉटर आनी थिंगा सायडीक रामाडा हॉटेल आहा तेंचेय उदक ते रिलीज करता. So we have decided to disconnect this nalla, that gutter of this, to our nalla. म्हणजे आमी तो आनीक उदक थिंगासर घेवचे ना. Let the water flow naturally from the road side. So लोकांकूय कळटलें की हे उदक सोडिना पावसाचें पूण हे सेवरेज सोडटा म्हणून. सो तेंची कितें आहा तें लायट डिस्कनेक्ट जातली. कालांगुटान आतां कितकीशीच दीस जाले 10 दीस जाले एक बिल्डिंगेची लायट डिस्कनेक्ट आहा कित्याक तेंकां कांय पडनूच वचोंक ना. तेंची सोसायटी ना, तेंचे एसोसिएशन ना. सो कोण उदक फ्लश करता तो डायरेक्ट गटरान वयता. अशें जावचें न्हू म्हणून आमी आयज इन्स्पेक्शन केलां. दोनूय पंचायतीचे सरपंच येयल्ले, सरपंच डेप्युटी दोनूय पंचायतीचे सेक्रेटरी येयल्ले, हेल्थ ऑफिसर येयल्लो. ताका शोकॉज नोटीस तेणें आज जे आयज पळयलां ते हिसपान शोकॉज नोटीस इश्यू जातली. बट दे हॅव टू रेक्टिफाय. जोर तर ते they want to make some money on rental income, they have to rectify their septic tanks. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडींसद आमी तुमचे मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. नमस्कार.